आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। फुडल्या 4 ते 6 म्हयन्यां भितर AI तंत्रगिन्यानाचो चडांत चड भलायकी मळार उपेग करपाची मोख भलायकी खात्यान दवरल्या अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या। गोंयांत मार्च 2025 ते आतां मेरेन 20 लंग कॅन्सर पॉझिटिव्ह केसी सांपडल्यात, जाल्यार आतां मेरेन वेगवेगळ्या 17 भलायकी केंद्रांनी तशेंच गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या इस्पितळान लंग कॅन्सराच्या 1,08,474 जाणांची एक्स-रे स्क्रीनिंग केला, जाल्यार ह्या चांचणी वरवीं लंग कॅन्सर खातीर 1,650 दुबावीत गांठ मेळिल्ले दुयेंती आसा अशी माहिती राणे हांणी दिल्या। जाल्यार 2027 मेरेन इस्रायलान तयार केल्ल्या भलायकी विशयक उपकरणांचो वापर करून बांबोळे कॅन्सर इस्पितळ चालीक लायतले अशी माहिती तांणी दिली। We have been in a position to carry out X-rays and check them for lung cancer. I think we have already completed 1,01,000 and odd screenings done of X-rays, which is one of the, it's a big sizable amount. And Goa is one of the first states in the country to initiate this and take it forward. We have also targeted that we will complete more than 2 lakh X-ray screening for using artificial intelligence in trying to check more than 2 lakh X-rays in the state of Goa by 2026 end. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मांडिल्लो अर्थसंकल्प हो अभ्यासपूर्व तयार केल्लो असो वेव्हारीक देशाची प्रगती करपी लोकाभिमुख तशेंच विकसीत भारताक दिशा दिवपी असो आधुनीक भारताचो रोड मॅप आसा अशें मत भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी उक्तायलां। पणजेंत भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। ह्या अर्थसंकल्पान केल्ल्या वेगवेगळ्या तरतुदींचो गोंयाक तरेकवार मळार फायदो जातलोच, पूण खास करून नाल्ल आनी काजू पिकावळ ब्लू इकॉनॉमी खातीर केल्ल्या अर्थीक तरतुदींचो फायदो गोंयाक चड जातलो अशें नायक हांणी म्हळां। केंद्रीय अर्थसंकल्प जो जालो तो 2026-27 हो खरें म्हटल्यार एक व्यावहारीक आनी लोकाभिमुख आनी त्याच बरोबर देशाच्या प्रगती खातीर एक नवें पावल आसा। युनियन बजेट 26-27 हे माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणाखाल आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी जो संसदेन दवरलो ताचे स्वागत करतनाच बीन ही विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा 2047 हाका एक दिशा दिवपा खातीर हो अर्थसंकल्प आसा। ह्या वेळार CA जयराम खोलकार हाजीर आशिल्ले। गोंय पुलीस खात्यान आयोजीत केल्ली पुलीस महासंचालक आनी महानिरीक्षकांची राज्य पावंड्यावयली परिशद काल पणजेंत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे अध्यक्षतेखाला जाली। परिशदेंत मुखेलमंत्र्यांनी दिवचल पुलीस स्टेशनाक 2025 वर्सा खातीर भारतांतलें उत्कृश्ट पुलीस स्टेशन म्हणून 5वें स्थान फावो जाल्ले खातीर प्रशस्तीपत्र भेटोवन उत्कृश्ट कामगिरी आनी भौशीक सेवेंतल्या वचनबद्धतेची दखल घेतली। ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी पुलीस यंत्रणा मजबूत करपाच्या आनी तांत्रीक क्षमता वाडोवपाच्या उद्देशान 2 म्हत्वपूर्ण उपक्रमांचो शुभारंभ केलो। तातूंत सायबर आर्थीक फसवणूक प्रकरणां खातीर E0 FIR मॉड्यूल आनी प्रिझम म्हळ्यार प्रोएक्टिव्ह रिस्क आयडेंटिफिकेशन एंड सर्वेलन्स मेकॅनिझम इंटेलिजंट फ्युजन सेंटर हांचो आस्पाव आसा। पणजेन गोवा पुस्तक महोत्सव 2026 नॅशनल बुक ट्रस्ट NBT, भारत सरकार, गोंय सरकार आनी समर्थ युवा फाउंडेशन हांणी जोड पालवान आयोजीत केला। हो भव्य पुस्तक महोत्सव पणजेंतल्या भाऊसाहेब दयानंद बांदोडकार मैदानाचेर आज 4 फेब्रेर ते 8 फेब्रेर मेरेन जातलो। ह्या महोत्सवाचें उक्तावण आज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत करतले। ह्या वेळार कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले। ह्या महोत्सवाची खाशेलपणां म्हळ्यार 100 परस चड प्रकाशकांचे 200 स्टॉल हांगा आसतले। इंग्लीश, कोंकणी, मराठी आनी हेर भारतीय भाशांतल्या पुस्तकांचो खजिनो वाचप्यांक मेळटलो। महोत्सवांतल्या सगळ्या पुस्तकांचेर 10% सूट आसतली। सगळ्या नागरिकांक प्रवेश फुकट आसा आनी महोत्सवाचो वेळ सकाळीं 11 ते रातीं 8 मेरेन आसतलो। बायलां प्रीमियर लीग WPL क्रिकेट सर्तीन काल रातीं वडोदरा BCA स्टेडियमाचेर जाल्ल्या एलिमिनेटर मॅचीन दिल्ली कॅपिटल्सान गुजरात जायंट्साक 7 विकेटींनी हारयला। फाल्यां फायनलीच्या मॅचीन दिल्ली कॅपिटल्स रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आड खेळटले। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21 ते 22 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। आनी इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7 वर्सां।